ओम श्री सरस्वती नमः. ओम श्री सद्गुरुभ्यो नमः. आम्ही फाटले 2 श्लोक पहिले भगवद्गीतेतले एज पार्ट ऑफ 75 इयर्स तुमकां सांगले हांवें. 75 वर्सां आमकां चिन्मय मिशनाक पूर्ण जाल्या म्हणून 700 श्लोकांतल्यान 5 श्लोक आमकां दिल्यात आनी ताका आमी नांव दिलां गीता पंचामृत. सो आमी फाटले 2 नमीक आमी 2 पळयले, आज तिसरो आसा. पूण हो तिसरो फाटल्या फाटी हांवें तुमकां सांगलें फाटलो श्लोक सांगतकर ताजे तो एब्रप्ट सो जाता, म्हणजे ताजे बाबा कितें कंटिन्युएशन आसा अशें कळना. पूण हाजे हो हांव तिसरो सांगता आसतना हांव ताजे पयलोय श्लोक सांगता, मागीर ताका एक कॉन्टेक्स्ट लागतलो तुमकां की वॉट आय एम ट्रायंग टू से. नाल्यार एक मदींच अशें कितें अशें जावपा नाका न्ही, म्हणून तो कॉन्टेक्स्ट पयलीं तो श्लोक पयलीं पळोवया. तो श्लोक आसा आतां हो आयचो आसा तो श्लोक 9व्या अध्यायांतलो आसा. सो हाजे पयलींचो श्लोक आसा पत्रं पुष्पं फलं तोयं यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहं भक्त्युपहृतम् अश्नामि प्रयतात्मनः. हो पयलो श्लोक आसा. पयलीं थोडक्यान हो पयलो श्लोक कितें तो सांगता. आतां आमी देवाची पुजा करता आसतना आमी खंयचीय जी सनातन आमी पळयता, आमी षोडशोपचार म्हणटा ती पुजा करतात. तातूंत आमी पानां घालतात. गणपती जाल्यार आमी ताका दुर्वा घालतात, शंकर जाल्यार ताका बेल घालतात, विष्णू जाल्यार आमी ताका तुळशी घालतात. सो पान इज इम्पॉर्टंट. आनी आमचो जर आयतार आमी गोंयांत आमी आयतार पुजतात तातूंत तर आमी पत्री म्हळ्यार सगळ्या तरेची पानां घालतात. सो पान हें आमकां खूब इम्पॉर्टंट. पुष्पम फुलां वासाची घालप हो श्लोकूच येता. आमी जेन्ना तुमी भटमाम पुजा करता आसतना आमी नॉर्मली आतां इतलीं वर्सां आमी अशें हिंदू जाल्यात आमी आयकून सुद्दां घेना तो कितें म्हणटा तें. पूण तुमी मुद्दाम तो श्लोक आयकात. तो भट सांगता देवाक आमी सांगतात की तुका हांव सगळीं बरें बरें वासाचीं फुलां घालता. म्हणून आमच्या संस्कारान वासाचीच फुलां घालपाचीं, प्लास्टीकची जरबेरा बिरबेरा हें आतां घालपा लागल्यात. पूण तुमी मूळ जर आमचे आज्यो आनी पणज्यो पळयशी जायो जुयो मोगरी हातो सुरंगां वोवळां अशींच फुलां देवाक घालतालीं. ताका वास येता. फाटल्यान कितें लॉजीक आसा तें तुमकां सांगता. फळ आमी सदांच केळें इम्पॉर्टंट. आमी केळें दितात. कित्याक केळें कित्याक दिवप हाज्या फाटल्यान शास्त्र आसा. पूण म्हाका फक्त 10 मिनटां जाल्यार हांव थोडक्यांतच तुमकां सांगता. आनी तोयम उदक हें आमकां इम्पॉर्टंट. आतां हो श्लोक कितें म्हणटा, भगवान सांगता की आपल्याक तूं जेन्ना दिता तेन्ना एक फूल, एक पान, इल्लेंशें उदक, एक कसलें फळ इतलें सुद्दां तुवें दिलें जाल्यार तें म्हाका पावता. पूण तें दिता आसतना तुजें मन सामकें तुजें स्वच्छ आसूं जाय आनी तुवें तें भक्ती भावान दिवपा जाय. आतां तुमकां सांगता आमी जेन्ना पेपरार वाचतात न्ही, खंय बालाजी देवळान कोणें तरी व्हडलो हिऱ्याचो मुकूट दिलो. आतां पयर रामलल्लाक कोणें तरी येदो व्हडलें धनुश्य ताका हिरे बिरे घालून दिले 250 कोटीचे बिटीचे. तेन्ना आमच्या मनान आमच्या सारक्या मध्यमर्यांक मनाक येता आवय म्हजे कडेन कांय ना, हांव इतलें दिवपाक शकना. पूण आमी टेंशन घेवपाची गरज ना. देवूच आमकां सांगता की तूं म्हाका कितेंय दी, एकूच पान सुद्दां दी, एकूच फूल सुद्दां दी, एकूच फळ सुद्दां दी. पूण तें तूं दिता आसतना 2 पॉयंट तो सांगता. एक म्हणल्यार तुजें मन निवळ आसूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार तुज्या मनान तूं भक्ती भावान दिवपा जाय. आतां जे लेफ्टिस्ट आसता किंवा जी मातशी 4 पुस्तकां शिकतात ती कितें म्हणटात, सगळें जर सृश्टी देवान केलें जाल्यार देवाक आनी कितें दिवपाचें, फुलां बिलां सगळीं देवानूच केल्या. पूण हांगा एक एग्जाम्पल आमच्या चिन्मयानंदान बरें दिलां. एक लवर जोडपें गार्डनान वता, प्रेमिका आनी प्रेमी वतात आनी थंय गार्डनान एक टपोरें गुलाबाचें फूल तें प्रेमीक दिसता. तो तें काडटा आनी आतां तें फूल थंय आशिल्लें न्ही, पूण ताका तें तेका गर्लफ्रेंडाक कित्याक दी दिसलें. कित्याक जें सुंदर आसा, जेन्ना तुजी पळय मनांतल्यान तें प्रेम आसता खंयच्याय व्यक्तीचें, तें कितेंय तुका सुंदर त्या मनशाक दीन दिसता. सो आमचें जर देवा मुखार सनताक हें पटलें एग्जाम्पल यंगस्टराक असलें एग्जाम्पल बरी पडटा. सो जेन्ना आमचे देवाचे बद्दल जर आमच्या मनान जर प्रेम आसा जाल्यार आमी तुमकां शबरीची काणी खबर आहा न्ही सगळ्यांक रामायणांतली. शबरीन ती बोरां उश्टावन कित्याक दिली, कित्याक तिका जाय आशिल्लें की एक सुद्दां तुवें आंबट वचचें न्ही, सगळें बरें वचचें देवाक. आतां आमच्या हातून आमी गोंयांत जेन्ना प्रसाद करता तेन्ना आमी तो टेस्ट करून पळयना, पूण आमी तातूंत कितलें आमचें घालतात की जावं तें म्हणजे हांव पंचखाद्य करता ती बरी जावची. तें गोड आमी खंयच्यान सोदून हाडटात, ती सोय सामकी ती वास बी सोय आयली जाल्यार आमी ती घेनात. सगळें बरें बरें कित्याक दिता आमी देवाक, की आमकां आमचें सगळें प्रेम तातूंत आमी दितात की आमी तें देवाक. आतां तुमी म्हणटले तो देव खाता, देव खायना, पूण आमची तातूंत भक्तीची कस आसता. आमची भक्ती आमचें मन कितलें आसा तें स्पेशली आतां आमकां हें नमीचें
असो व्हड जाला म्हणून पयलीं म्हजी फॅमिली आमी ती जात्रे नंतरची पयली न्हव आमी करतालीं म्हजी फॅमिली आनी आमी 500 जाणांचो प्रसाद करून व्हरतालीं आनी आमी सगळ्यो बायलो सकाळच्यान लागतालीं हेका सोय कांतपाक सगळें आदोळ्यो बिदोळ्यो घेवन सारकें तर इतले कश्ट आमी कित्याक करतालीं कित्याक आपूण जें देवाक दिता तें बरें दिवचें म्हणून सो हो जर श्लोक पूण देवाक दोनूच गोश्टी पळयता देव एक तर तुजें बरें मन पळयता तूं कितलें निर्मळ मनान तें आपल्याक दिलां आनी दुसरें ताजे फाटल्यान तुजी भक्ती कितली आसा हो श्लोक पयलो आसा हाजो आनी ताजो नेक्स्ट श्लोक आसा तो आमच्या पंचामृतान येता यत् करोषि यदश्नासि यज्जुहोषि ददासि यत् तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मदर्पणम् ह्या हाका फॉलो करता हो श्लोक आतां हांगा भगवान कितें सांगता तूं जें कार्य करता यत् करोषि तूं कितेंय काम करता तूं कितें खाता तूं यज्जुहोषि तूं कितें होम बीम करता तें कितें तूं जें म्हाका दिता किंवा तूं कितें तें तुजी साधना कितें करता जी तूं तपश्चर्या करता तूं सपोज मेडिटेशन करता तूं एक भजन करता कितेंय तूं करता तें तूं सगळें म्हाका समर्पण कर आतां आमी फाटल्या हाका पळयलो कर्मण्येवाधिकार असते तातूंय आमी असो पळयलो श्लोक की कर्म तूं करता आसतना तें जर तूं हायस्ट गोल घेवन केलो की आपल्याच्या बेनिफिटाक न घेता हायस्ट देवा खातीर जर केलें जाल्यार तूं तातूंत भितर तुकाय फळ मेळटाच इन द एंड आनी तुका एक तें समाधान मेळटा आतां हो श्लोकाचो हाजें कितें आतां श्लोक एक ऑफ हँड हांवें तुमकां श्लोक सांगलो न्ही हें म्हळ्यार कितें तूं सगळें म्हाका अर्पण करूंक हें कितें पूण ताज्या फाटल्यान जर एग्जाम्पल दिलें जाल्यार तुमकां कळटलें आतां एग्जाम्पल आतां दिता तुमकां आतां सद्या कितें चल्लां गोंयांत तें पयल्यार तुमकां तें एग्जाम्पल पडचें ना पूण जे सुरवातीक आमच्या गोंयांत जे तांणी पळय स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ले सुरवातीक तांकां खबर ना फुडें गोंय स्वातंत्र्य जातलें आनी तांकां कितें बेनिफीट मेळटलें हें तांकां कांय खबर ना पूण तांणी आपल्या कितें म्हणटात तें संवसाराची राख रांगोळी करून ते झगडले की ना हें तुमी मान्य करता काय ना जे सुरवातीक जे आमचे स्वातंत्र्य सैनीक जे आमच्या गोंयांत म्हणात किंवा आमच्या देशाचे जे स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ले फॉर एग्जाम्पल लाला लजपत राय हाणें मार खालो आनी तो मेलो ताणें फुडें चिंतिल्लें कितें आतां हे सगळें बेनिफीट घेता आनी आसा पूण तांणी आपलें सगळें लायफ म्हणटा तशें समर्पण केलें किंवा भगत सिंग तांकां फुडें बेनिफीट मेळटा हें खबर ना सो जें तांणी केलें तें तांच्या फाटल्यान गोल आशिल्लो देशाचें देश हो आमचो हातूंतल्यान ह्या जोखडांतल्यान मुक्त जावपा जाय इतलेंच तांणी गोल पळयलो पूण जशेंच आमी जर आमी कितेंय काम करतात तें जर आमी अल्टिमेट गोल धरून ताका केलो की हें जें हांव काम करतां जाल्यार कितें जाता जाणा हाजो दुसरो अर्थ असो जाता की सादें काम सुद्दां तूं आसा जाल्यार तुका दिसता त्या कामांतल्यान तुका इतली प्रेरणा मेळटा की हांव हें काम करतां हें सादें न्ही हें म्हजें पोट बऱ्याक आसताच पूण हांव हें जर देशा खातीर करतां किंवा हांव हें देवा खातीर करतां अशें म्हणलें जाल्यार आमकां त्या हातूंतल्यान खूब उर्जा मेळटा खूब एनर्जी मेळटा की मागीर आमकां काम करता आसतना आमकां दिसना की हांवें आपलें कितलें केलें काय म्हणून फक्त पोटा खातीर आपले फॅमिली खातीर काम केलें कितें जाल्यार आमी तितले पुरतेंच आमी सॅटिस्फायड जाता पूण जेन्ना आमी हायर गोल घेतात सो भगवान आमकां सांगता तूं कितेंय कर तूं एक सादें मेडिटेशन करपाक बसता तूं सकाळचें उठता तूं योगा करता पूण तूं ताजे फाटल्यान तें सगळें म्हाका समर्पण करता अशें समजून केलें जाल्यार तो एक तरेचो यज्ञच आसा सो हो श्लोक असो सांगता तें तूं कितें जें करता तें तूं खाता किंवा तूं एक सादी साधना एक सादें म्हणटून एक नाम जप करता तूं न्हाता आनी एक देवाचें स्तोत्र म्हणटा पूण तेन्ना तूं समज मनान की तो आयकता हांव ताका सांगता डायरेक्ट अशें जर केलें जाल्यार हो सगळोच एक व्हडलो यज्ञ असो आसा आनी तें म्हाका पावता सो आमी पयलो श्लोक पत्रम पुष्पम तो म्हणटा तुजें फक्त मनूच बरें आसूं न्ही आनी तुजे फाटल्यान भक्ती आसूं न्ही मनान जाल्यार तूं जें म्हाका कितें दिता तें म्हाका पावता आमी व्हडलें करपाक जाय व्हडलें हवनां करपाक जाय लघुरुद्र करपाक जाय अशें सादें घरांतलें सुद्दां आमी केलें ताका एक चमचो फूल आनी एक चमचो उदक सुद्दां घालें जाल्यार ताका पावता पूण ताजे फाटल्यान आमची विचार पळयता ती सगळी भगवद्गीता आसा हें फक्त मनूच पळयता तशेंच हें हातूंत भितर तो म्हणटा तूं कितेंय कार्य करता तूं खाता इवन खाता तें सुद्दां तें आतां आमचें अशें आमी इतली मॉडर्न जाल्या हिंदू लोक क्रिश्चन लोक जावना ती अजुनूय जेवचे पयलीं आपल्याले म्हणटात प्रेयर आनी मागीर ती जेवपाक लागतात सगळीं इवन अमेरिकेक सुद्दां म्हणटात पूण आमच्या हातून आमी म्हणनात पूण आमच्या हातून पयलीं आशिल्लें आमी सगळीं पंगत बसता तेन्ना पुंडलीक वदे हार म्हणटा नाल्यार वदनीक कवळ घेता अशें म्हणटालें कित्याक जें हांव खाता तें आमच्या हातून आमी
जोक आसा की होय एक यज्ञूच पोटान जे घालता ती यज्ञ म्हणटा तो तेंय बी जठराग्नी म्हणटा आमी ताका. ते पोटान भितरूय एक हें आसता, उजो आसता. तो उजो तुका डायजेस्ट करपाक जाय जाल्यार तुवें तें जठराग्नी म्हळ्यार इट्स ऑल्सो उदरवर्ण न्हू हे आनी जे यज्ञ कर्म अशें म्हणून आमकां रामदास स्वामीन सांगलां हो एक यज्ञ कर्मच आसा जें आमी खाता तें सुद्दां. सो आमी जर प्रत्येक गोश्ट आमी देवाक समर्पण जावन केलें जाल्यार आमी जें सादें सादें करतात तें सुद्दां आमकां दिसतलें की एक आमचे तर्फे एक देवाक ती एक भक्तिभावान अर्पण केल्लें अशें आमकां दिसतलें अशें म्हाका दिसता. थँक्यू.